सो हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतील. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर तुम्ही हांगासर बॅकग्राउंडान फाटल्यान पळोवंक शकता सगळी ग्रीनरी कित्याक ब्लॉग मावशेगेरसून स्टार्ट जाता. हांगा पयलीं म्हटल्यार सकाळ फुडें पावस मातसो बारीक शिडशिडटा आनी ताका म्हटल्यार मावशेगेर येयला सो ब्लॉग्स एक जातलो. आतां आयज आसा म्हाजी एग्जाम आनी आतां वयतलें एग्जामीक. हांव आनी सोलोनी घेवन वयतलें म्हाका, ताका लागून मावशेगेर येयलें. हांव काल येयलें, आयज ब्लॉग स्टार्ट करता मावशेगेर रिक्षा. चला तर फ्रेंड्स, आतां आमी वचून आतां तोंड बीन धुलें ऑलरेडी. आनी हांगासर पळय काजरो हा वयर हांगासर कितली बर्ड्स बसल्यात पळय. बारीक बारीक मावशी आनी गेल्या शेतान सकाळ फुडें. हांव सोलोनी आनी तेंचे आत्याचें चेडूं सोलोनीच्याच आहा घरा. सो आतां आमी पिवया चाव बीन आनी भायर सरया वचपाक आनी मागीर ब्लॉग पळोवया कसो कंटिन्यू जाता. भितून कितें कॅम्पस दाखोवंक मेळटा ना काय आयडिया ना, ताका लागून तुमी ब्लॉग कंटिन्यू पळया. आनी जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. तुमकां हांगासलो पयलीं सरावंडींग एरिया दाखयता. हांगासर खूब कळ्ळें लागता. तुमी फाटलो ब्लॉग पळयला तेन्ना आमी हांगासर व्हिडिओ काडटाली ह्या एरियेक. थंय वयर नेटवर्क गावता, हांगा सकयल मावशेगेर नेटवर्कूच गावना. तर आमी या घरान आनी चाव बीन घेवया. ह्यो मावशेगेल्या फाटल्यांतलो व्यू तुमी म्हाज्या शॉर्ट व्हिडिओनी पळयल्याच आसतलो. आनी पावसाचें वातावरण आहा ताका लागून सगळें ग्रीन. सो आतां आमी चल्ली भायर. चाव बीन घेवन जालें सगळें आनी मातशी लेट जाली ताका लागून कांय पयलीं शूट करूंक ना. आतां डायरेक्ट म्हटलें या आनी मातसो क्लाउडी जाला वेदर. पळोवया पावस लागता काय कितें जाता पळय तें. आनी हांगासलो तुमी हे पळोवंक शकता व्यू काय बरो आहा तो. हांगासर बसपाक बीन येता सांजचे लोक खूब जाणां पळोवंक शकता. सगळीं झाडां बीन ऑलरेडी उदकान बुडल्या. तो फ्रेंड्स या चला. खूब दिसांनी पणजे ट्रॅव्हल केल्यान पुरो जाल्लें. घरा येयली आनी पयलीं न्हिदोवन दिलें आनी आतां हांगासर येयल्या शेतान मावशे गेल्या पळोवपाक. आतां आमी येयल्या हांगासर चर्ची कडेन स्कुबीक वॉकिंगाक घेवन हांव आनी सोलोनी. हांगासर पासयेक बरी मज्जा येता. आनी हांव हांगासर भूत काय दिसाना आसतलें फ्रेंड्स, एडजस्ट करून घेयात तुमी थंय काय ना. गेलो स्कुबी. नेक्स्ट डे घरा मावशेगेरसून हांगा सगळी मावशे गेल्या थंय ग्रीनरीत. सोलोनी म्हाका आमसा मेरेन पायतले आनी कन्स्ट्रक्शन हांगासर चालू आहा पळय पळोवंक शकता. साईबाबाचें देवूळ आहा वयर. कामार आनी म्हटलें आयज मातशी लेट जाली आनी ओपनिंगाक सकाळची अमिशा येतात ताका लागून म्हाका व्हडलोसो प्रॉब्लेम जायना. काल 2 दीस आसले तर केकी बीन येयल्यो ऑलरेडी तेणीन लायले आनी ते 10 गेले घरा. आतां जाल्यार 10:30 आनी 9:30 हांव येयल्लें. हांगासर आमी दाळ बी करून थेयला आख्खो फूल हेचो बॉक्सा करून बीन, कित्याक मागीर इजी पडटा ताका लागून. आनी खूब दिसांनी तुमकां शॉपा वयलें दर्शन जाता आसतलें कित्याक हांव ऑलमोस्ट 1-2 म्हयने नासलें. म्हाजे घरा येयलें हांव ऑलरेडी आनी आतां जेवन घेता पयलीं, मागीर परत कामार वचोंक जाय ताका लागून पयलीं जेयता. आनी आयज वेज, आयज कितें आहा तें जेवण दाखयता. बॅक कॅमेराचेर दाखयता तुमकां. अशें आसा दाळ, शीत आनी भेंडे भाजलेले आनी तोराचो. चल फ्रेंड्स आतां आमी जेवन घेवया, मागीर कामारूय वचोंक जाय. चड लेट करया जालो आनी सगळें काम आटपलें. हांगासर पावस येवपाची शक्यता. पावस येता बारीक बेगीन हात धुता आनी वयता. फाटल्यान येयलें फाटल्यांतली एरिया दाखयता शॉपाच्या. फाटल्यान मोकळी एरिया आहा आनी हांगासर वयर हॉल आसा. सो पळयात म्हणटा म्हणसर पावस येवंक स्टार्ट जालो. हांव बेगीन धांवून येयलें आतां आनी कंटिन्यू. सो आतां पावस पडटा. ताच्या उपरांत हांवें शूटूच करूंक ना. पावस सारको एक सारको पडटालो आनी कामान बिजी आसलें ताका लागून हांवें शूट करूंक ना. घरा गेलें पयलीं डायरेक्ट आनी चेंज केलें पयलीं कित्याक पावसान आख्खें थापो जाल्लें भिजून. आनी आतां ऑमलेट व्हरोंक येयल्या. हांगा सिनरी बरी आहा म्हूण ती हांगासर फोटो काडटा आनी फाटल्यानूय शेत आहा सगळें रोड आनी
फाटल्यान सगळें शेत. हांगा वड आसा पूण ह्या वडाची पुजा करिना दिसता. येयला हांगा बायू आमचे. बाबा हाय कर मरे, हाय कर रे न्ही. हाय कितें खाता रे? हे पळय म्हाका दी. नट्स खाता म्हाका. हे पळय मासीक वय. हय चल्ला कितें तुमचें, तुजें आनी मासीचें चल्ला खंय पळय गो आपूण. हय चल्ला कितें आं चल्ला म्हाजें तें म्हाजें मरे तें. आं बरें लागता. पयलीं सांग बाबा, पयलीं सांग मामा कितले तुका. कितें सारकें सांग. 2 दाखय, करून दाखय 2 कशें करता तें. आतां हे 2 करता मरे. ओके. आनी मासी कितली, मासी कितली. आं 2च मासी. मासी कितली 3. आं हे जाय तुका. तुज्या बड्डेचो आल्बम खंय रे. खंय आसा, खंय आसा. उमान दवरला. खंय दवरला रे. खंय खंय थंय. मम्मा खंय हा. आं खंय खंय गेला बा. बाय कधी पावन बीन येयले घरा कशें रावनासले. आपल्या म्हाज्या वांगडा परतूच येवंक सोदताले. आपल्याक वर वर करताले. मातशी दोल दोल करी. म्हणलें बाबा आतां नाका, आतां रात जाली. मग ते येयले पयलीं न्हाले बीन आनी फ्रेंड्स तुमकां एग्जामीचें सांगपाचें म्हटल्यार एग्जामी इतले टफ क्वेश्चन येयलेले न्हू आनी सॉल्विंग टायप क्वेश्चन आसले. सो ते सॉल्विंग करता म्हणसर टायम इतलो वयता न्हू, वेस्ट जाता आनी ते रीड करूंक टायमूच मेळना. आनी म्हाका थोडे पेपर बरोवपाक टायमूच गावूंक ना. म्हणजे ते टीक मार्क करपाचेच आसता आसले पूण टायमूच मेळोंक ना. ताका लागून एक 5-6 क्वेश्चन म्हजे अशेंच उरले. सो आतां कितें करतलें आनी ऑप्शनूय ना. आतां पळोवया रिजल्टाक रावया, केन्ना रिजल्ट येतलो काय सांगूंक शकना. सो लेट्स सी आतां कितें जाता पळय तें. कमीच पडटले मार्क्स कित्याक हांवें ऑलमोस्ट 8 काय 9 क्वेश्चनां अशीच सोडून दिल्या. आनी थोडी जी बरयल्या पळय न्हू ती हांव एक्झॅक्टली जाणा कितें रायट म्हणून. पूण जे थोडे आहा पळय ते बेश्टे अंदाजान टीक मार्क केल्लेले, कांय आयडिया ना. लेट्स सी. तर फ्रेंड्स हो आसलो आयचो ब्लॉग आनी जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.